Like, subscribe, and get notified. The non-functional 108 ambulance service at Sangam Health Center has become hot topic as residents living nearby and miles away have to use their own personal vehicles to get to the center during emergencies. They have complained that either the ambulance is unavailable or there are significant delays, putting lives at risk. The lack of basic healthcare facilities in the region only worsens the situation. It's concerning that, as per locals, the health department only takes action when the issue is highlighted in the media but fails to maintain consistent services. Reports of people losing their lives due to oxygen shortages in ambulances further emphasize the urgent need for reliable emergency care. Now, residents are demanding immediate repairs if the ambulance is broken and the appointment of pilot and EMT if there is a shortage. हांव आसा सांग्यार जे हेल्थ सेंटर आसा तेजे मुखार जी एम्ब्युलन्स आसा 108 थंय उबो आसा हांव. काही दिसां पयलीं म्हाका कंप्लेनी येयल्यो लोकांल्यो, स्पेशली जे पयस वाठारा हांगच्यान जे 30 किलोमीटर जावं या 20 किलोमीटर जावं हे भागांनी रावपी लोकां कडल्यान म्हाका फोन येयले. इवन जे हांगा बाजाराक रावपी लोक आसात तेंचे कडल्यान म्हाका फोन येयले की आमकां खंय तरी स्वताची गाडी करून हॉस्पिटलाक वचपाक पडटा. 108 आपयले जाल्यार सांगतात खंय 108 हांगा सांग्यार ना, तांकां सावड्डेसान हाडपाक पडटलें, नाल्यार खंयी आसूं शकता थंयच्यान येसर तांकां रावपाक पडटलें. आतां पळोवंक शकता ही 108 हांगा आसा. पयरच विश्वजीत राणे जेन्ना कुर्चड्यार येयल्लो कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जें आसा कुर्चड्यार थंय येयल्लो तेन्ना ताका प्रश्न केल्ले की आमकां सांग्यार खंय तरी 108 आसा ती बंद आसा. तेणी सांगलेलें की खंय तरी सगळ्याकच तशें चलता त्या खातीर खंय तरी जावंक शकता प्रॉब्लेम. आतां पळोवंक शकता ही एम्ब्युलन्स 3 म्हयने जाले खंय तरी ड्रायव्हर नासून या खंय तरी ब्रेकडावन जावन ही हांगा बंद पडलेली आसा. आतां बंद पडला, आतां ही भायर येवपाक तेजो प्रूफ आसा. तो प्रूफ म्हणल्यार हे पळोवंक शकतात तेजे जे मुखारल्यान जे पेवर्स आसात ते काडलेले आसा. तुम्ही समजूंक शकता हे पेवर्स काडून एम्ब्युलन्स भायर कशी येवंक शकता, कारण ती ऑलरेडी बंद आसा आनी हे हॉस्पिटल आसा. आतां आमी पळयलें की पयलीं कितल्योश्यो स्टोऱ्यो हे हॉस्पिटला वयल्यान केल्यो. कितल्याशाच लोकांनी ऑक्सिजनाक लागून आपलो जीव तोडलो. ऑक्सिजनाची सुद्दां शॉर्टेज आसताली. खंय तरी पयली स्टोरी केल्यो की हांगा जनरेटर नासताले, लोक खंय तरी गरमेन हांगा तळमळटा रे. मागीर खंय तरी न्यूज करतकीर ह्या हॉस्पिटलाक जनरेटर येयले आनी लोकांक खंय तरी मातसो थारो मेळ्ळो. तरी सुद्दां आजुनी पर्यंत हॉस्पिटलाक कसलीच सारकी फेसिलिटी ना. तुम पळयलें आसतना की आतां एम्ब्युलन्साक फूल जायले. ही 108 आमच्या सांग्या वयली. आतां फूल करपाक कारण कितें, ही खंय चलत ना. ती चालू जाता थोडी 1-2 दिसां आनी परत आपल्या तुजी 1-1.5 म्हयने ती बंद पडटा. आतां ही बंद पडले कारण कितें जाता की सांग्यार आतां 108 ना. एवरी टायम एक कॅज्युलिटी हाडटा जाल्यार आमकां सांगोडेसान फोन मारून हाडपाक पडटा. एक एमर्जन्सी जाल्यार सांगोडेसान हांगा एक सांग्यार 8 किलोमिटर. आतां 8 किलोमिटर पावत म्हणल्यार कॅज्युलिटीन मरपाचें. हे फकत टाउनाचे खबर आसा आनी इंटरनल कितें जालें काय आनी कितले पयस जातले. पळय ही एम्ब्युलन्स आतां पळय बंद आसा ती कितले दीस जाले ही बंद आसा. तेजे पळय पळोवपाक शकता तूं ती सायला पानां सायलावळां दवरले कडेन पान पडले कडेन आसा. हेजेर कळटा तुका कितले दीस आसा ते. आनी फाटल्यान ते पळय खणले आसा. ती खणची पयलीं हांगा पार्किंग करून दवरले ती आज पर्यंत आसा. म्हणटकीर हितूं ही हे करपाक कोण मॅनेजमेंट ना, कोणा लक्ष ना काय कितें. ही एम्ब्युलन्स चालू करपाक मॅनेजमेंटा कोणा लक्ष ना. आतां हेका रिस्पॉन्सिबल कोण सगळे बंद उरपा खातीर? पळय ह्यो बंद एम्ब्युलन्स उरपा लागून हे GVK MRI 108 हितूंची वेवस्थापक आसा पळय हेड ऑफ ऑपरेशन म्हणजे ती कोण मॅडम एक आसा. पयलीं खंय ती एअरपोर्ट चलयताली, एअरपोर्ट कितें वास्को एअरपोर्ट चलयताली ती खंय आतां 108 ही GVK MRI चलोवपाक लागल्या. नांव तुमकां खबर आसतलें कितें कितें. तेजी निश्काळजी प्राणांनी ह्यो एम्ब्युलन्स अशी बेकार आहा, ह्यो बंद आहा. आनी तशें हे फिल्डाच्यो एम्ब्युलन्सो चेक करपाक एक ओई म्हणून आसता. तो ओई खंय तो ओई करता कितें. ह्यो तेज्या एम्ब्युलन्स चेक करपाक येना ते ओई म्हणून कोण आसा तेणें तेगेली निश्काळजीपण आहा ओईची. आनी हेड ऑफ ऑपरेशन कोण ती हेड कोण आसा पळय महिला तेजी निश्काळजीपण आहा. सांग्यार एम्ब्युलन्स ह्याच करून तुमी दवरल्या, ही हॉस्पिटला मुखार सेवा दवरल्या. हो विश्वजीत राणे कितें करता थंय रावन तूं ती हांगा विजीट दिता, मडगांव विजीट दिता, आजिलो विजीट दिता, कोणा ड्रायव्हरां सस्पेंड करता, कोण टेक्निशियनां सस्पेंड करता. सध्या तुका गव्हर्मेंटान तुका सध्या सस्पेंड करपाची अत्यंत गरज आहा. कित्याक काय म्हण तुका हें मंत्रीपद योग्य ना. चड वर्सां जालीं हें मंत्रीपद तूं भोगता पळय हें चड वर्सां जालीं. मंत्रीपदा तुका उजो मारला आतां.
कितें म्हणटकीर ह्यो एम्बुलन्साचेर तुका लक्ष ना तुवें फकत ते एम्बुलन्स आतां तूं काल सांगता पयर बायट दिता तूं सांगता 75 एम्बुलन्स न्यू घेतल्यो तुजे फुड्यान स्टाफूच ना आनी स्टाफूच येवपाक करना जाल्यार 75 एम्बुलन्स चलयतालो 75 आनी 75 150 जाले 150 ड्रायव्हर घेवचे पडले प्लस EMT 150 जाल्यो प्लस तांकां रिलिव्हर जाय पडटा तुका 150 म्हणटरी 75 म्हणटा आनी 75 तुका रिलिव्हर जाय पडटा त्या सुटये गेले हे गेले त्या इतलो स्टाफ तूं हाडटा खंयच्यान तूं चलोवपा जाय म्हणटा बरोबर योग्य आसा पूण आसूं त्यो पूण सारकें चलय मरे स्टाफ आसा काय ना हेजे ऑडिट कर हे गाडये ऑडिट कर 07J4108 हे गाडये ऑडिट कर पळय सांग्यार कितले दीस चलता कितले दीस चलना हे गाडयेची अत्यंत ऑडिट करपाची गरज आहा ही आमची मागणी सरकारा कडेन